भाऊ आणि बडिनो तुमकां समेस्तांक हांव फादर स्टीवन पेरेरा सर्व कर्मिलीत याजकाचे नवी आयचे दिसाचो प्रणाम पटयता आनी कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज जून महिन्याची 15 तारीख दीस सोमार आनी आमी सद्याकाळच्या 11व्या हप्त्यांत आसा. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ दिला. रायांच्या पयल्या पुस्तकाचेर नियाळ आमी मुखारून व्हरता आनी हांगासर आमी जेजून दोंगरा वयर दिल्ल्या प्रसंगाचो मुखलो वांटो नियाळ ते आसा. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्ता अध्याय 5 वळी 30 आनी 8 तावन 40 आनी 2 पर्यंत. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, दोळ्याक दोळो आनी दांताक दांत अशें सांगलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, तुका वायट करतल्याक आड रावनाका. कोणी तुज्या उजव्या पोल्यार थापड मारीत जाल्यार घुंवन तुजो दावो पोलोय ताका दाखय. कोणी तुज्या दगल्या खातीर तुजेर दावो मांडीत जाल्यार तुजो शेलोय ताका व्हरूंक सोड. कोणी अधिकारी तुका बोळ करून एक मैल सोलोवंक करीत जाल्यार ताचे सांगाता 2 मैलां वच. तुजे लागीं मागतेल्याक दी आनी तुजे लागीं उसने दी म्हूण मागतेल्याक फाटीं परती नाका. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आमी जेजून दोंगरा वयर दिल्ल्या प्रसंगाचो मुखलो वांटो नियाळ करते आसा. आनी आयच्या वांजलांत जेजू एक चॅलेंजींग शिकवण आमकां दिता. ती जावन आसा, दोळ्याक दोळो दांताक दांत म्हूण सांगलें आयकलां, पूण हांव तुमकां सांगता, तुका वायट करतल्याक आड रावनाका. डू नॉट रेसिस्ट द वन हू इज इवल. वयल्या बार पळयत आसतना हें साध्य आसा गी म्हूण आमकां बगूंक पडटा. न्ही गे वय, हें साध्य ना, हें असाध्य काम म्हूण. आतां अन्याय घडटा आसतना आमी तोंड धांपून बसचें म्हूण जेजू आमकां सांगता गी. हेरां आमकां मिसट्रीट करतना, हेरां आमचेर अपराध मांडटना, हेरां आमकां बेस्टेन्स सुखीदार करतना आमी वगेच रावचे गी. जाप नो. जेजू केदींच अस्कतकाय प्रमोट करिना. बदलाक दैवीक मोगांत आसची सकत कितें म्हणून तो हांगासर आमकां प्रगट करता. हेट्रेड वा द्वेष, रिवेंज, फारीकपण घेवचें आनी प्रतिरोध दाखोवचें, रिटॅलिएट करचें, हें एक सायकल आमी मोडीचें म्हणून जेजू ताच्या पाटलावदारांक आपणे दिता. Jesus calls his followers to break the vicious cycle of hatred, revenge आणि retaliation. पळया, संसार कितें म्हणटा? उजव्या पोल्याक मारल्या वेळार दाव्या पोल्याक दी म्हणटा. पे बॅक. तुजे तावन 4 रुपये वा 100 रुपये सोरल्यात जाल्यार 200 रुपये फाटी घे म्हणटा. कोणाकी तुजेर एडवांटेज काडूंक सोडी नाका. कोणाकी तुजो फायदो उठोवंक सोडी नाका. कोणें म्हणचें? संवसारान आमकां शिकोवचें तत्व. पूण जेजू कितें म्हणटा? जेजू म्हणटा, उजव्या पोल्याक मारल्या वेळार दावो पोलोय दाखय. एक्स्ट्रा मैल सोलोवन वचू. उदारपणान दी. वायट कितें आसा तें जैतान तूं फाटीं जोडू वा बरेपणान तें फाटीं जोडू म्हण. आतां कोणेंय आमकां कांय अन्याय केलो जाल्यार वा कोणेंय आमकां कांय बेजाराय केली जाल्यार वा हर्ट केलें जाल्यार आमचें इमिडिएट स्वाभावीक रिएक्शन कितें? ताका
फाटी दिवंक नेगी वय. पूण अशें केल्ले मुखांतर कितें जाता? द्वेष सडता, प्रतिरोध वाडटा. त्या देखून जेजू आमकां देवाचें काळीज अभिव्यक्त करता तशें रिएक्ट करूंक दाखयता. He calls us to respond in a way that reflects the heart of God. कोणी आमकां वायट केल्ल्या वेळार आमी देवाचें काळीज ताका दाखोवचें तशें आमचें नडतें जावंक जाय म्हणून. आतां एक सांताची जिणी हांव तुमचे मुखार दवरतां. मारिया गोरेट्टी, सा मारिया गोरेट्टी तुमकां कळीत आसा. ती इटली गांवची एक सोबीत चली. 11 वर्सां तिका प्राय. आनी एक दिसा आलेसांद्रो सेरेनेल्ली हाणें तिका अटॅक केलें. कितें अटॅक केलें? तो हिच्या सोबायेक पळोवन बुल्लो आनी तिचें निश्कळपण ताका नाश करूंक जाय आसलें. कुडीन ताका तिचेर अटॅक करूंक जाय आसलें. पूण तिणें सोडलें की ना, तिणें सोडूंक ना. तेन्ना हो कितें करता? रागान तिका जायते फावटी सुरयेंत लुंवता. आनी ही मारिया गोरेट्टी मोर्नाच्या तणीर आसली. आनी तेन्ना ती म्हणटा, आय फॉरगिव्ह आलेसांद्रो एंड आय वॉन्ट हिम टू बी विथ मी इन हेवन. म्हाका सुरयेन तोपून आतां मोरूंक कारण जाल्ल्या आलेसांद्रोक बक्षिता आनी ताणें म्हजे सांगता एक दीस सर्गार आसचे म्हणून आशेता. थोड्या वर्सां उपरांत हो आलेसांद्रो आपणाचें जिवीत बदलिता, आपणाची सूख वळखता, कन्वर्टर जाता. आनी तूं कशें कन्वर्टर जालो हाका कारण कितें म्हणून विचारल्या वेळार तो म्हणटा, मारिया गोरेट्टीन म्हाका बक्षिल्लेंच कारण म्हज्या जिणी बदलावण्याचे. आनी उपरांत तो एकलो क्रिस्तांव जाता. आनी 1950 ह्या वर्सा मारिया गोरेट्टीक सांत म्हूण परगडतना त्या रितींत सेरेमनींत तोय आसलो. आतां पळया, मारियान कशें ह्या आपणाक जिवेशी मारलेल्याचें काळीज जिखलें? बोगसण्यान न्हय, द्वेशान. तिणें दाखयल्ली दया, तिणें दाखयल्ली काकुळतू, तिणें दाखयल्लें तें उदार मोन आनी बोगसणें ह्या पातक्याचें काळीज हाळू करता, काळीज उदाक करता. आनी हो मनीस देवाक सोदूंक, देवाक भेटूंक मुखार सरता. आयच्या वांजलाक आमी गेल्या जाल्यार जेजू म्हणटा, कोणेय तुका उजव्या पोल्यार थापड मारल्यार गुवन तुजो दावो पोलोय ताका दाखय. आतां दावो पोलो दाखोवचें म्हळ्यार काय न्हय, ताका आनीकय तुका मारूंक सोड म्हणून अर्थ न्हय. तुका अन्याय जाल्लो जावं दी, पूण ताका तो कितें करता आसा तें करूंक सोड म्हणून अर्थ न्हय. म्हळ्यार द्वेष तुज्या काळजाचेर अधिकार चलयना जावं. द्वेषाक, हग्याक तुज्या काळजाचेर अधिकार दिनाका. बदलाक द्वेष दाखोवच्या बदलाक डिग्निटी, मनशा गौरव, दया दाखोवंक प्रयत्न कर. जेजू म्हणटा, जर कोणी तुका एक मैल चलोवंक सांगता जाल्यार ताचे सांगता आनी एक मैली चल. म्हळ्यार दया दाखोवच्यांत, मोग दाखोवच्यांत, बोगसणें दाखोवच्याक आमी केवळ लेखाचे मात्र जावचे न्हय, बदलाक आमी कितें मिनिमम आसा ताच्या की चडीत करचे तसले जावंक जाय. जेजू आनी कडेन म्हणटा, तुमची धर्मदिश्ट त्या फारिजेवांच्या धर्मदिश्टीच्या की चडीत जाल्ले करीत तुम्ही सर्गींच्या राजांत रिगचे नात.
वय हे जेजून आमकां दिवचें आपोवणें. पळोवन निबडिनो, आमच्या चलत्या जिवितांतली थोडी घडितां काणगोय. थोडे फावटी आमच्या कुटुंबांतच जायते फावटी आमकां विरोध उलोवचे आसतात, आमचें नांव पाड करचें आसतात, जाय म्हणून. थोडे फावटी आमी काम करच्या जाग्यार जें कितें हांवें केल्लें आसा ताका आनी एक लोक क्रेडीट काडटा. हांवें केल्लें म्हणून तो सांगता सगळ्यांनी. आनी आमच्या समाजेंत, आमच्या बोवारांत आमचे विरोध पाड कोबरो उलोवचे आसात, गुसू करचे आसात, आनी थोडे ऑनलायनीर इन्सल्ट करचे आसात. आनी थोडे फावटी आमचे शेजारीच, थोडे फावटी कुटुंबाचेच, थोडे फावटी आमच्या शेजारचींच कितें करतात, आमकां कॉपरेट करनात, सहकार दिनात. आतां आमचें नॅचरल रिएक्शन कधी जावन प्रतिरोध दाखोवचें. जेजू विचारता, ताचे बदलाक तुका इल्ली सोंसणीकाय दाखोव येदगी, तुवें बोगसूं येदगी, हंकारा बदलाक तुवें शांती विंच येदगी. कॅन यू चूज पीस ओवर प्रायड? भोवन आनी भयणीनो, बोगसूंचें म्हळ्यार म्हाका न्यायनीत गरज ना म्हूण सांगचें न्ही. जें कितें ताणें सूख केल्या तें हांव जस्ट इग्नोर करता म्हूण सांगचें न्ही. बदलाक आमचें काळीज द्वेशाच्या त्या सरळा भितर बंदी जायनातले बरी पळोवचें. सरळा भितर बंदी जायनातले बरी पळोवचें. जेजूच पळया खुर्सा वयर, ताका नकलां केलीं, तिंपी उडयली, ताका जरबंदांनी मारलें, खुर्सायलो, ताणें कांय तरी पाटी उलयलो कितो. बदलाक तो म्हणलो, बापा तांकां बक्षी, कित्याक तें कितें करतात तें नेणान. आनी जेजूचें हें मागणें सगळ्या मनशाकुळीची चरित्रां बदलूंक लागली. देवान वायट न्हय फोर्सान जिखलो, बदलाक सॅक्रिफिसाच्या मोगा मुखांतर तो जिखलो. तर मुखार भोवन निबडिनो, आयचें देवाचें उतर म्हाका आनी तुका थोडी सवालां विचारता. तुका कोणाक तरी बोगसूंक आसा गे, कोणा वयरी तुका द्वेश आसा गे, तें द्वेशाचें, फारीकपणाचें, हग्याचें सायकल ब्रेक कर येदगी. ताचे बदलाक दया, काकुळट तुवें विंच येदगी. रोमाकारांक बरयलेल्या पत्रांत सांत पौल म्हणटा, डू नॉट बी ओवरकम बाय इवल, बट ओवरकम इवल विथ गुड. वायटाचेर बरेपणान तुमी जैत चोडूंक प्रयत्न करा म्हणून सांत पौल रोमाकारांक म्हणटा. तर असली कृपा आमी आतां कीर्तनाद्वारे मागून घेवया. श्लोक. सर्वेस्परा मुझे हृदयान ऐकून घे. सर्वेस्परा मुझे हृदयान ऐकून घे. मुझे विनवणेक तूं कांदी सर्वेस्परा, मुझे हृदयान ऐकून घे. मुझ्या बोबेच्या ताळ्याक चीत दी, मुझ्या राया, मुझ्या देवा. सर्वेस्परा मुझे हृदयान ऐकून घे. वाईट असो मोग करपी देव तूं न्हय, कोट्याचे वारे लेगून तुका जायना. गरवी तुजे मुखार आपली बडाय दाखोवंक शकना. सर्वेस्परा मुझे हृदयान ऐकून घे. अधर्म्याक तूं कांठाळताय, फुटकिऱ्यांचो तूं नाश करताय. विश्वासघातक्यांचो आनी रक्ताक ताणिल्ल्यांचो सर्वेस्पराक कांठाळो येता. सर्वेस्परा मुझे हृदयान ऐकून घे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन जॅनेट गोन्साल्वीस विजय मंगळूर तावन, हायवेल पिंचो कुवेट तावन, क्रिस्ली केविन मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. ते सांगता देवदेन बोनी बॅप्टिस्ट डायस कारवार तावन आनी डेनिस डिसोजा तोडंबिला बंट बोलता. देवदेन जाल्ले हांकां
सर्वेस पोर देव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचे मागणे तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायसो दीस आनी एक हप्तो मागता फाल्यां परत मेळया मोग आसूं.